VPKच्यो जवळ गोंयभर 36 शाखा आसात आणि VPKची वाटचाल बऱ्यापैकी चालू आसा. त्याच प्रमाणे आमची काणकोणा जी ब्रँच आसा ते ब्रँचीचे आमचे ओन प्रिमायसिसांक शिफ्टिंग करपाचो सुवाळो जावपाचो आसा. हो सुवाळो 18 नोव्हेंबराक जातलो. ह्या फंक्शनाक आमचे हॉनरेबल स्पीकर ऑफ गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली बाब रमेश तवडकर हे चीफ गेस्ट म्हणून आसतले. म्हाका सांगून दिसता ज्या पद्दतीन हांवें पयलीं पुटअप केला आमचे बरेचशे प्रिमायसीस रेंटल आशिल्ल्यो. जशी फोंडा तालुकाची आमी ब्रँची शिफ्ट केल्या, काणकोण तालुकाची 18 तारखेक शिफ्ट करपाची आसा. त्याच बरोबर आमची वाळपय जी ब्रँच आसा, पणजे ब्रँच आसा आनी नावेली आमी ऑलरेडी प्रिमायसीस घेवन दवरलेले आसा. 23 फायनान्शियल इयराक आमकां जवळ जवळ 20 कोटी 40 लाख वयर प्रॉफिट जाल्लें आसा आनी निश्चितच ह्या वर्साचे आमी टार्गेट तेज्याक चड पार करपाचें ठरयलां आनी आमच्या सगळ्यांच्या स्टाफाच्या मेहनतीन आनी बोर्ड ऑफ डायरेक्टराचे सगळे प्रयत्नान आमी ही मजल निश्चित फुडें मारतले. आता OTS स्कीम काढून त्याचा फायदा आमकां खूप जालो आणि आमी कस्टमराकूय बरोच फायदो दिलो त्याचो. अशें करून आमी 3 वर्साच्या पिरियडाक जवळ जवळ 29 कोटी 27 लाख आमी इंट्रेस्ट माफ तांकां OTSच्या स्किमींतल्यान दिले आणि हे 7 म्हयन्याक म्हणले आमी एप्रील टू आता ऑक्टोबर पर्यंत आणि आमी 6 कोटी 92 लाख 18 हजार म्हणजे जवळ जवळ सगळे 36 कोटी 19 लाख 80 हजाराचे इंट्रेस्ट माफ केले आमी तांकां. टोटल माफ करपी आमचे लोनी आशिल्ले 2627. ती स्कीम आमगेली सप्टेंबर 2023 पर्यंत चल्ली गव्हर्मेंटाचे प्रमाणे, मागीर बंद जाली.